40 वर्सां जाली. 40 वर्सां पासून होच प्रॉब्लम आमचो उदकाचो. इतले मिनिस्टर येयल्यात आनी गेले, आमचे कोणेनूच सॉल्व करूंक ना अजून पासून आनी कोण खबरूय घेयना आमची येवन. न्हू, पर्सनली कोण विचारिना. कोण इलेक्शनाच्या टायमार आमकां पाणी सोडटात मातशें, मागीर कांय ना जालें. तेन्ना कितें उदक येता? तितल्या टायमार आश्वासनां मेळटा. हय, तेन्ना मस्ती कोकी सगळी. इलेक्शना कडेन फूल पाणी येता. हय, इलेक्शना टायमार कितें पाणी येता, आतां कित्याक येयना? आता किशोर म्हणून कोण लायनमॅन आहा पळय, तेजी जाता जाल्यार हांगेली ट्रान्सफर करपाची. कितलीच वर्सां जाली हांगार आहा आनी मोस्ट करप्ट मनीस म्हणटा तो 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 लायनमॅन. तो हे सायडीन सोडटा, ते सायडीन. आतां तो व्हडले व्हडले शाणपणां सांगता. आतां इतले लोक जमले, हे एरियेचो लायनमॅन तो आहा, तेणें ह्या जाग्यार येवंक जावो, पूण तो येवंक ना. आता खंयच्या खंयच्या वाठारांत आनी उदक तेका ना तुमकां? आनी तेका विचारल्यार तो आजुनूय सांगता आपूण बांबोळे आहा, बांबोळे आहा. तो सरकाराचो पगार घेता काय बांबोळे आपल्या घराक सांबाळटा, कळोंक जाय. तो बांबोळे कित्याक आसा, कित्याक येवंक ना तो? सातांक सोडून. खंयच्या खंयच्या वाठारांत उदक येयना आतां तुमकां? आमकां भाज्यांच्यान फुडें बंदिरोड्यार पाणी येयना. कितले दीस जाले? 22 वर्सां. 6:45 सुमार येवन हांगा रावली. आज आमकां पयरो आसलेलो. आनी आमचे थंय उदक तांकां डायवर्ट केलां दिसता हेंच्यांनी, शिवरीम सायडीन. आनी आमकां आतां आतां सद्या देड म्हयनो जालो, एक थेंब सुद्दां ना पाणी. आता जितले लोक सगळे जमल्या, उदक ना म्हणजे नेमकें ना कारण कितें? तुमी वाल ऑपरेटर? ना, हांव वाल ऑपरेटर ना. हां? आसगांवचो सुपरवायझर. आजकाल सुपरवायझर. आता नेमकें कितें जालां? म्हटल्यार टाकी सोडून दिनात ते. कोण दिना? मिन्स तांकां प्रॉब्लम जाला, सो ते म्हणटात कितें आमकां उदीक कित्याक येयना तें तुमी सॉल्व करा. हय, मागीर तेंचो उदकाचो प्रॉब्लम कित्याक सॉल्व जायना तुमच्या कडेन? कारण कितें? कित्या खातीर सॉल्व जायना? इतलो लोक आतां सद्या त्रासान. टेल पडटा ती न्हू, टेल एंडाक कशें आहा, उदीक जेन्ना सोडटा न्हू म्हणजे सगळे तुमी कन्सर्न ऑथॉरिटी एकामेकाचेर धुकलतात. म्हाका सांगा, जर आयज तुमी सगळे हांगासर जमता, तुमकां उदक येयना जाल्यार सगळे हातीन कोळसुली घेवन कितें फायदो कितें आहा तेजो? कळोंक जाय न्हू तुमकां. उदका खातीर येयला आनी तुमी मागीर आमचो आवाज मदींच बंद करता. कितें उलयता तें कळटा. एटलिस्ट तांकां कळटलें आमी उदका खातीर तरी जमल्या म्हणून हांगा. 22 दीस जाले आमकां उदीक ना. आमी मिटींग घेता घेता तितकोच वगत मागीर खंय आसता. इलेक्शनाच्या टायमार 2 दीस आमकां फूल उदीक येता, तेन्ना खंयचें सोडटा तुमी उदीक? आनी आतां कशें ना? आतां 22 दीस जाले आमकां उदीक ना. आमी तिकडेचे इकडेचे एक एक कोळसुली काडून उदीक हाडटा.